Research study on GERD, that is gastroesophageal reflux disease. Introduction. Gastroesophageal reflux disease is a condition in which the stomach content leaks backward into the esophagus due to loosening of the esophageal sphincter. It can cause irritation in food pipe and sensation of heartburn, etc. A slide showing the difference. What exactly happens? According to modern medical science, when you eat, food passes from the throat to stomach through esophagus. A ring of muscle fiber called esophageal sphincter is present. When the ring of the muscle does not close all the way, stomach content can leak back into the esophagus. This is called as gastroesophageal reflux. According to Ayurveda, each person's Pachanagni, that is digestive fire, is different. So they should have food that is Matravat Ahar so it gets easily digested. If food is not digested properly, it vitiates the three doshas, whose nourishment is done by Ahar. Out of these three, Pitta, having fiery content, that is Agni, is responsible for digestion. So to keep Pitta dosha in balance, we should not eat much spicy food as its qualities are Ushna and Tikshna. So, if you drink too much of hot tea or consume too much spicy food or fried fish, which is staple food of Goa, there are chances of pitta increasing. When pitta increases, it erupts the digestion and food does not get digested, causing burning sensation in chest or feeling of food or sal liquid coming back in your mouth. It is correlated to amla pitta. Symptoms. Common symptoms are food feeling stuck in throat, heartburn, pain in chest, nausea after eating. Less common symptoms: coughing, wheezing, difficulty in swallowing, hiccups, change in voice, sore throats. The symptoms may get worse when you bend over or after eating. The symptoms may also get worse at night. Causes are alcohol, caffeine, smoking, citrusy food, food high in fats, spicy food, lying down after a big meal, obesity, pregnancy, stress, anxiety, eating late at night, etc. So, to avoid all these, we should have a healthy lifestyle and healthy diet, like eating food on time, not sleeping immediately after eating, not drinking too much water during eating, avoiding too much oily or spicy food, not drinking too much caffeine or alcohol, exercising, going for a walk after eating, etc. Here are a few interviews of patients suffering from GRD. नमस्कार माझे नाव तृषा दिलीप पेडणेकर आणि हांव गोमंतक आयुर्वेदिक महाविद्यालयात शिकता. हांवें आयकलें तुमकां GERD आसली म्हणून सो त्या बद्दल तुका थोडे क्वेश्चन विचारता. सुरवातीक तुमचें नाव सांग. माझे नाव निर्मला सुहास मांद्रेकर. एज माझे 54. ऑक्युपेशन कितें करता. हाऊसवाईफ. एड्रेस काणकाबान म्हापसा बार्देश गोवा. आतां तुमकां तेन्ना सुरू जाल्लें पळय तेन्ना कितें जातालें कंप्लीट सिम्पटम्स. सुरवात म्हणजे सकाळचीच म्हाका चड सिवियर हेडेक बी जाताली. मागीर हांव उलटी करून सगळें खालें मागीर म्हाका बरें दिसतालें. मागीर हांव आयुर्वेदीक टॅबलेटी जावं सिरप घेताली. मातशें केन्ना एका वरान म्हाका मातशें मागीर बरें दिसतालें. केन्ना सुरू जाल्लें तें. आतां कोविडाच्या पयलीं 2-3 वर्सां पयलीं. आनी खंयच्या टायमाक चड आसतालें ते दिसाच्या. मॉर्निंग टायमान जाता. कितें अशें खाल्ल्यार चड जातालें तेन्ना तें. कितें म्हणजे अशें फ्रायड जावं तिखट मसाल्याचें बी अशें खाल्ल्यार म्हाका मागीर जास्त त्रास जाताले. आनी मागीर कितें करतालें तूं कमी जावपाक तें. कमी म्हणजे मागीर जशें म्हाका स्टार्ट जालें काय मागीर उलटी करून उडयली काय मागीर मेडिसीन घेतली काय मागीर हांव आयुर्वेदीक टॅबलेटी मागीर हांव आयुश्यान मेळ्ळी. आयुश्यान एवरी 15 days म्हाका मागीर हें केली ट्रिटमेंट घेतली. तितून मागीर म्हाका आतां म्हाजें खुबशें कमी जालें. खुबशें म्हणजे कंप्लीटली कमी. केन्ना जर अशें मागीर जागरण केलें हांवें रातचें जागरण म्हणजे 12 उपरांत जर न्हिदलें बी जाल्यार मागीर म्हाका त्रास जातले. पूण आतां मागीर हांवें एवॉयड केलें. म्हणजे चड अशें रातचें जागरण करून रावना. टायम टू टायम जेवता बी. तेन्नासून कितें चेंज केला डायटान तुमी जेवपाचें बीन कितें चेंज. डायटा म्हणजे मसाल्याचें चडशें कमी केलें. स्पायसी चड कमी केली. रातचे लायक
एकटूच जेवप आनी फ्रायड रातचे जास्त खावप ना. जास्त म्हणजे चडशे खावचा ना. दनपार खाल्ले जाल्यार रातचे केन्ना मागीर कमी. तुम्ही जेवण रोखडे न्हिदता बीन? ना, बेगीन जेवप 7:30-8 मेरेन आनी मागीर आफ्टर 2 जेयल्या आमी 2 वरांनी अशें न्हिदा. मातशी वॉकिंग केली भायर आफ्टर फूड. एक्सरसाइज वॉकिंग बीन आसा तेचे तुमचे? पयलीं हांव अशें 5 इविनिंग बी वॉकिंगाक वयता. एक अर्दे वर अशें. अर्दे म्हणजे 1 वर जाता म्हाजें. तेतून आता बरें जालं वॉकिंगेन बीन लायक चेंज केला तेतून सगळ्यान बरें. उदीक केन्ना पियता जेवताना? जेवच्या पयलीं पियेता. मिडल हांव उदक पियेना आनी जेवल्या उपरांत हाफ एन अवरान मागीर हांव उदक पियेता लुकवार्म. आनी अर्ली मॉर्निंग म्हणजे उदक आसतातूच 1-2 ग्लास. उठले ब्रश करच्या पयलीं 2 उदक एक आनी मागीर टॉयलेटा वचपाचें. जेवताना फास्ट फास्ट जेवता? ना म्हणजे अशें चड फास्ट ना, मिडियम. स्मोक नाल्यार ड्रिंक बी करता? ना, तेच ना. कॉफी? सॉफ्ट ड्रिंक म्हणजे अशें कोल्ड ड्रिंक बी अशें फ्रिजातले थंड बी अशें केन्ना. चडशें गरम बॉयलूच उदक म्हणजे कंटिन्यू आमचें बॉयलूच उदक. फ्रिजातलें केन्नाच ना. आनी कॉफी बी चड पियता? केन्ना अशी डेली अशी ना. केन्ना चुकून अशी पियली जाल्यार सांजच्या टायमार. पण टी बीन अशें एकदांच मॉर्निंग एकदांच टी, इवनिंग ना. आता तुम्ही ट्रीटमेंट घेतलं तेन्ना चडशें कितें? माझं नाव त्रुषा दिलीप पेडणेकर आणि हांव गोमंतक आयुर्वेदिक महाविद्यालयात शिकता. सर तुमचें नाव? महेश रामचंद्र कोरगांव. एज? 57. ऑक्युपेशन? हांव गव्हर्मेंट सर्वंट. एड्रेस? हांव म्हापसा काणकां. तर सर तुमकां कितें त्रास जाता? म्हाका बेजिकली केन्ना केन्ना एसिडिटीचे त्रास जाता. अशें कितें जाता काय दिसता? सिम्पटम्स कितें आसता? स्टमक अपसेट जाता आनी केन्नाय गॅस सॉर्ट ऑफ जाता आनी फोरहेड पेन जाता, हेडेक जाता. अशें केन्ना सुरू जालां तें सगळें? हें म्हाका वयाच्या 40 वर्सां नंतर जालें. आनी अशें खंयच्या टायमाक चड आसता? इवनिंग टायमार चड जाता. आतां सुरू जालां तेन्नाच्यान सेम आहा तें? हय, केन्नाय मदीं केन्ना म्हणजे वर्सांसून एकदां मातशें एकदां चड जाता, म्हणजे सिवियर जाता मातशें. आनी अशें कितें खातीर चड जाता? कितें ट्रिगर करता? मे बी बिकॉज ऑफ इटींग हॅबिट्स ऑन इवन स्पायसी फूड, ऑयली फूड? स्पायसी फूड. आमगे सदांच स्पायसी फूडच आसता आनी म्हाकाय स्पायसी फूडच आवडटा. आनी मे बी कामाच्या निमतान केन्ना केन्ना जेवणाक टायम नासता, जेवणाक फाटीं फुडें जाता. एक एकदां एकदम सारकें चडूय वतान गेलो आनी वतान चड हें जालें जाल्यार मागीर एक एकदां त्रास जाता. आनी मागीर हें कितें केलें बरें दिसता? नॉर्मली हांव जिरे आनी कोथमिरेचें उदक सकाळीं बी घेता आनी अशें कितें बटर मिल्क बी पिल्यार मातशें बरें दिसता. खंयच्या टायमाक तुमी ब्रेकफास्ट लंच आनी डिनर घेता? सकाळचे 8:30 ते 9 हेचे मदीं ब्रेकफास्ट. दनपारचे 1:30 ते 2:30 ह्या मदीं लंच आनी डिनर 9 दरम्यान रातचे. आनी कितें खावप जाता चडशें? दाल, शीत, भाजी फ्रायड बी? आनी फ्रायड आसता, मसाल्याचे आसता. आनी फास्ट जेवता तुमी लायक अंडर स्ट्रेस? ना, अंडर स्ट्रेस अशें ना, पूण इटींग हॅबिटूच तशें आसा की फास्टूय ना आनी एकदम स्लोय ना, म्हणजे जाय तशें ना, नॉर्मल. जेवण रोखडें न्हिदप जाता? रातचे जाता चडशें. आनी उदीक केन्ना पियता जेवताना?
जेताना हांव उदीक आतां एवॉयड करता. पयलीं पियेतालो पूण हांव एवॉयड करता. आतां जेयन जाले उपरांत एक अर्दे वरान बी पियेता. पूण केन्ना केन्ना सबंद दिसाचें उदीक पिवपूय खूब कमी जाता. आणि ताळा कडेन भाशेन जाता ताळे कडेन रातचे येता नॉर्मली, दिसाचे बी येयना. आनी देखर मात्र येता केन्ना उठताना सकाळचे नॉन फूड बी आसता. नासता तशें कांय स्मोक नाजाल्यार ड्रिंक. ती हॅबीट ना. एक्सेस कॉफी पिता. एक्सरसाइज न्हिदताना टायट कपडे घालतात. ना. आणि वॉकिंग नाजाल्यार एक्सरसाइज बी कितें आसा चालू. ते थोड्या फाटी निग्लेक्ट जाता. ते खूब फाटी निग्लेक्ट जाता. जेवण बी चलप जाता. ना जाय. सर ते आतां रातचें जेवण न्हिदच्या पयलीं कमीत कमी 2 ते 3 वरां गॅप आसता. सो ते मागीर जिरता सारकें ताळ्या कडेन येवपी जायना आनी वासय मारपाच्यो. आनी अशें जाता खंय दिसलें काय आल्याचें बी कितें खावपाचें नाजाल्यार आलें चावपाचें उठोवन बसपाचें तितून मातशें बरें दिसता. थँक्यू सर. Hello ma'am, myself Trusha Dilip Pendekar. I am first year student of Gomantak Ayurvedic Mahavidyalaya. I want to ask you a few questions since you are suffering on GRD. So your name, I'm Sushma Dilip Pendekar, age, 53. your occupation, I'm working as lab technician in North District Hospital, Nopsa, and your address. Para. So what is your main complaint? What do you exactly feel? Burning sensation, mostly in the evening after eating. And when has it started? Last 6-7 years back. Is it the same since then? Yes. Do you take any medications for it? Sometimes I take antacid and I drink hot water if I get more acidity. What triggers, Oily, spicy food. and what is there something that you do which helps you relieve it at that time? That will be I drink hot water. What is your usual time of having breakfast, lunch, and dinner? Breakfast, usually I skip my breakfast because I don't get time as I have to join my duty at 8 o'clock mostly. Dinner late in the night and lunch also late when I come from duty, almost 3:30, 4 o'clock. And what do you usually eat? Like Normal bone food, fish curry, rice. do you eat fast? Yes. Okay. And do you lie down immediately after eating? Night time sometimes. What are your drinking habits, like eating food? Like After eating, I drink water. do you have a nauseous vomiting sensation after eating? No. Do you wake up with bad taste in your mouth? Sometimes. Do you smoke or drink? No. Drink coffee? No. Do you sleep wearing tight clothes? No. Do you go for a walk or exercise after food? No. Usually which side do you sleep while sleeping? Mostly right side. Okay. So I would like to suggest you a few things. So avoid drinking hot water. It aggravates it more. After meals and while drinking water during meals, drink sip by sip, little. Avoid drinking it at the end, last. Also try eating on time and avoid fast eating. It just triggers it more. And sleep on the left side while sleeping. That Why helps. is it? Your stomach is on the left side, so the acid it remains in the stomach. If you sleep on the right side, there are chances it comes to the esophagus as your sphincter is damaged. That causes GRD. Avoid stress and try going for a walk at least 5 minutes after eating at night. That might help. Thank you. Thank you very much. नमस्कार आई, माझे नाव ट्रुशा दिलीप पेडणेकर आणि हांव गोमंतक आयुर्वेदिक महाविद्यालय हांगा शिकता.
हांव तुमकां थोडे प्रश्न विचारता. तुमचें नांव कितें विठाबाई कोरगांवकर आनी तुमकां वर्सां कितली 75 खंय रावता तुमी? काणकोण. आतां तुमकां कितें जाता खंय दिसता? त्रास कितें जाता? त्रास आतां म्हाका खालतकूच जळटा ताळ्या कडेन छाती कडेन जळटा. आनी अशें केन्ना सुरू जालां तें? खूब दीस जाले, खूब वर्सां जालीं म्हाका उगडास ना आतां. आनी खंयच्या टायमाक चड आसता? सांजचें आतां जालां तेन्नाच्यान तो येता ते? वखदां घेतून कमी जाता. आनी हें कितें खाल्ल्यार चड जाता खंय दिसता? च्या पियेतकूच कितें सांजचें खाल्लें म्हणटच जाता, कितेंय खाल्लें. आनी तुमी चडशे टायम कितें जेवपाचो तुमचो च्यावेचो दनपारचो रातचो? सकाळची 9 च्या, दनपारां 2 जेवण, रातचें 9:30. आनी जेवण कितें आसता तुमचें? शीत कडी भाजी. अशें भाजलेलें नुस्तें बी खाता तुमी चड? भाजलेलें कांय ना तर खाल्लेलें. आनी तें जेवण सोमतें न्हिदता बीन तूं? सोबत बसता न्हिदता. रातचें रोखडें न्हिदता आनी दनपारां? दनपारां रोखडें न्हिदता, रातचें मातशें बसता. आनी उदीक जेयताना पयलीं पियेता, जेयताना जेवतानाच पियेता. आतां मातशें तुमचें कमी जावपाकय जाता तेन्ना मदत जावपाक कितें सांगता तुमकां तें मातशें लक्षांत दवर. आतां तुमचें वय जालां म्हटल्यार तुमी मातशें बेगीन जेवंक जाय. आतां जेयलें न्हू काय कमीत कमी 2 ते 3 वरांचो गॅप आसपाक जाय. आनी रातचें तिखट नाल्यार अशें तळलें तिखट बी खावप कमी कर, तिखट कडी. आनी आतां हें जाता काय दिसता तेन्ना उठोन बस मातशें, ताळ्या कडेन येता काय दिसता उठोन बस. आनी आल्याचे कॅन्डी येतात ती बी घरान आल्याचे तोंडान. आनी न्हिदताना गावन घालून न्हीद, लूज कपडे अशें टायट मातशें घातले जाल्यार त्रास जाता. आनी च्याव मातशी कमी पी, च्यावेनूय एक वाडटा ते एकदां एसिडिटी जाता न्हू. थँक्यू. हांव त्रुषा दिलीप पेडणेकर, हांव फर्स्ट इयर गोमंतक आयुर्वेदीक महाविद्यालयांत शिकता. हांवें आयकलां तुमकां GERDचो त्रास जाता, सो त्या बद्दल तुमकां कितें प्रश्न विचारपाक जाय. सुरवातीक तुमचें नांव सांग. म्हजें नांव वैदेही रामजी नार्वेकर. आनी एज तुमची? 39 years. सो अशें तुमकां जाता म्हणटा तेन्ना हे कितें सिमटम्स कितें जाता? सिमटम म्हटल्यार जेन्ना हांव फास्ट जेवलें आनी काम करपाक गेलें बेगीन न्हू जाल्यार म्हाका वोकोंक तशें म्हणजे गळे कडेन येयलें अशें जाता. एक्झॅक्टली वोकोंक जायना पूण एक फिलींग जाता की आतां वॉमीट करून काडटलें सगळें. चडशे केन्नाचे जाता दिसाचे ते? दिसाचेर, कित्याक रातचें आमी जेवना सो आतां हें जाता. अशें तुमकां गिळटाना बी त्रास जाता? ना तशें कांय. अशें सकाळचें उठता तेन्ना कोडूच बी तोंड आसता? पयलीं खूब येतालें, म्हणजे पयलीं आमी जेन्ना रातचें खातालीं न्हू शेळें आदल्या दिसाचें तेन्ना म्हाका खूब त्रास जाताले. पूण आतां आमी तें सामकें कंप्लिटली बंद केलां रातचें खावपाचें. म्हणजे चपातेक केन्ना रोस बी तशें खाता. आतां तें बंद केल्ल्यान म्हाका आतां येना. अशें तुमी कितें खातकूच चडशें जाता तें? तिखट आनी भाजलेलें बीन खाल्लेलें जाता. अशें न्हिदले ऑर बेंड जालेकूच चड जाता तें? आतां रातचें भाजलेलें जेन्ना खातालें हांव तेन्ना चड गळ्या कडेन बीन येतालें, म्हणजे रातचें उठोंक बीन जातालें, ताळ्यान हात घालून काडूंक कशें बीन दिसतालें. अशें तुमी ड्रिंक ऑर स्मोक बी करता? ना. तुमचो डायट कितें कसो आसता जातालें तेन्ना? डायट म्हटल्यार नॉर्मली जे 4-5 दीस आहा विकांच्यान ते वेज, उरलेले 2 किंवा 3 दीस आहा ते नॉनवेज. नॉनवेज जेन्ना फ्राय करता जावं ते चिकन आसूं नाल्यार नुस्तें आसूं तेन्ना मागीर ते ताळे कडेन येता. इवन तूं दिसाचें खाल्लें पासून जाल्यार ते ताळे कडेन येता. तुमी अशें चडशे जेवण न्हिदता तुमी रातचें जेवता? अशें केन्ना वखदाना ऑर अशें टॉयलेटूक वयताना रगात बीन अशें कितें? ना तशें कांय.
असे जेवण ताळ्याकडे शिरकायला कशें दिसता ना. ओके, सो ह्या खातीर तुमकां कितें हेल्प करूंक सांगूंक शकता अशें जेयतकूच न्हू चडशें फुकटीक पिवनाका. सो एक्चुली कमी जाता तेतून जावप, इट मायट हेल्प. आनी तेलकट बी मातशें कमी करता ते सध्या खूब कमी केला. While conducting the survey, I came across a patient exhibiting symptoms suggestive of GERD. I recommended her to seek medical consultation for proper diagnosis and treatment. नमस्कार, माझे नाव त्रिशा दिलीप पेडणेकर आणि हांव फर्स्ट इयर गोमंतक आयुर्वेदिक महाविद्यालयात शिकता. तुमचें नाव सांगा. संध्या खाडेकर. एज 60. ऑक्युपेशन सर्वीस. आनी एड्रेस. काणका म्हापसा. आतां तुमकां कितें जाता सिम्टम्स कितें? सिम्टम्स कितें खाल्लेली म्हाज्या गळ्या कडेन येयल्या भशेन जाता आनी म्हाका ढेकर खूब जाता. आनी तें केन्नाच्यान सुरू जालां? आतां ताका खूब वर्सां जालीं. आनी अशें खंयच्या टायमाक चड आसता दिसाच्या? रातच्या टायमार जाता. आनी आतां सुरू जालां तेन्नाच्यान सेम आहा? हय, सेम ढेकरूच चड जाता आनी गळ्या कडेन येयल्या भशेन आनी कितें खावपाची विशय जाली. कितें खाल्लें चड जाता? रातचें शीत जेवल्यार जाता, मसाल्याचें खाल्लें. आनी कितें केल्यार बरें दिसता तुमकां त्या टायमार? त्या टायमार हांव कितें आलें खाता नाजाल्यार उदक पिता. उदकूच चडशें बनावप जाता ताका. आनी चडूच जालें जाल्यार आलें खाता, चाळून खाता आलें. खंयच्या टायमाक तुमी ब्रेकफास्ट करतात? ब्रेकफास्ट सकाळी 8:30 लंच आतां ऑफिस आसतना 1:15 सारको टायम आसतालो. आतां घरा म्हटल्यार 1:30. आनी कितें खाता चडशें? जेवणाक कितें वॅज आसता तेन्ना वॅज, नॉन वॅज आसता तेन्ना नॉन वॅज. अशें चड तेलकट स्पायसी तेलकट तशें नासता. तुमी जेवताना फास्ट खाता? जेवप मातशें फास्ट. च्या ब्रेकफास्टूय फास्ट फास्ट जाता. आनी जेवन रोखडें न्हिदप बी जाता? जेवण न्हिदप ना. आतां मातशें जावं शकता, अशें पयलीं न्हू. आनी उदीक जेवताना जेवतना उदक पीत रावपाचें सगळें. आतां जेवतकूच वॉकार येयल्या भशेन जाता? वॉकार येवूंक जाय. सकाळीं उठतना तोंड बी कोडू आसता? आनी स्मोक नाजाल्यार ड्रिंक बी? चड कॉफी नाजाल्यार डार्क चॉकलेट बी खाता? कॉफी केन्नाय. च्या सुद्दां चड न्हू. आनी न्हिदताना टायट कपडे घालून अशें वॉकिंग नाजाल्यार एक्सरसायज तें एक्सरसायज करून येता. जेवण पासय ताकी हे सगळे सिम्टम्स GERDचे आहा. सो तुमी मातशें चॅक करून चॅक केल्यार तुमच्या वखदान मातसो रिलीफ पावचो. Briefing about GERD, how it is caused, and simple preventative measures. Hello, I'm Trusha Dilip Pednekar, a first year student of GMNRC, and I would like to brief you all about GERD, that is gastroesophageal reflux disease, about its causes and how to prevent it so that you all don't suffer from it in the future. So according to modern view, when you eat food, food passes from the throat to the stomach through esophagus. A ring of muscle fiber called as esophageal sphincter is present. When this ring muscle does not close all the way, the stomach content can leak backwards and flow into the esophagus. This is called as gastrointestinal reflux. According to Ayurveda, each person's agni, that is digestive fire, is different. So they should have certain quantity of food, that is matravat ahar, so that it is easily digested. If digestion is not done properly, it vitiates the three doshas, that is the three doshas present in our body, which is vata, pitta and kapha. The food that we have nourishes these doshas. Out of these three doshas, pitta, having fiery content, that is agni, is responsible for digestion.
So, to keep Pitta dosha in balance, we should not eat much spicy food or drink much tea, as the quality of Pitta is Ushna and Tikshna, that is hot and sharp. So, if you drink too much hot tea or consume too much spicy food or have too much of fried fish, which is the staple food of Goa, the chances of increasing Pitta increases. And when Pitta is increases, it interrupts the digestion and the food does not get digested properly. This causes burning sensation in the chest area. Also, the feeling of food or sour liquid coming back near your throat or in your mouth is felt. This is known as GERD, that is gastroesophageal reflux disease. So to avoid all this, we should have healthy lifestyle, a healthy diet, like having food on time, not sleeping soon after eating, not drinking too much water after having food, avoiding much oily and spicy food, and lying down soon after food, also having light food at night. Hope this helped you. Thank you.